आमच्या कुटुंबाक देवान दिल्ल्या खातीर अर्गां दिवन आमी संघा काडूया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा कुटुंबा जिवीत देवान दिल्लें बरें देणें. कुटुंबा जिवीत देवान दिल्लें बरें देणें जावन आसा. आमी कोणी एक सुरे जियेना, आमी सर्व एका कुटुंबांत रावन आयल्या. त्या देखून एक गंथार आसा, no one can live as an island, journeying through life alone. Since we are once loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us when we are along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Help with us when we come. आमकां सगळ्यांक एकंदर खबर आसा न्ही, आमी आमच्या कुटुंबांनी सीन करता तशेंच आमी इगर्जेंत सीन करता. म्हळ्यार आमी कोणी एक सुरेने आनी कुटुंबा जिवीत देवाचे बरें देणें. ह्या विशय नियाळ करतना 5 सक्ती म्हज्या मतींत आयली. जावं पुरो पयल्यान पयलें आमकां देवान आमची कुटुंबां दिल्या, त्या देखून आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. वी नीड टू थँक एंड प्रेज गॉड फॉर आवर ओन फॅमिली. दुसरें, आमच्या कुटुंबाक आमी देवाक समर्पण दिवचें, बरेंपण आनी खंय आसचें उणेंपण. तिसरें, आमच्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर आमी मागूंक जाय. कोण सांगलें? मम्मी डॅडी, भुरगीं या आन या पाय आमची, जावं पुरो व्हडली माय सर्वांक आमी भेटोवन दिवचें. चवथें जावन आसा आमची कुटुंबां भाग्यवन कुटुंबां बरी जावंक जाय. मोरी, सुजे आनी जेजू. आनी पांचवें जावन आसा आमची कुटुंबां देवास्पण, शांती समाधान आनी तशेंच माया मोगाची जावंक जाय. मोगाच्या भावभयणीनो, आमी कुटुंबाचे फेस्त आचरण करूंक आमी सर्व एकूटान जावन हांगा जमले आसता. मोरी नाजरेथची ती कुटुंबाची बुनाद. त्या देखून आमी पळयता मोरी त्या कुटुंबांत ती लिडरशीप घेता मात्र न्ही, आनी तशेंच भाग्यवन कुटुंब ती सांबाळ हाडटा. तशेंच आमची कुटुंबां या भाग्यवन कुटुंबां बरी जायत जाल्यार आमी पळयता आमच्या कुटुंबांत डॅडी, मम्मी आनी भुरगीं आसात आनी तांची जबाबदारी थंय आसा. पयली न्ही, जबाबदारी आसा न्ही. तशेंच आमी पळयता भाग्यवन कुटुंबांत ती जबाबदारी आसतली आनी आमी आवय बापूय आनी भुरगीं आनी थंयसर आमी भाग्यवन कुटुंबां जायत जाल्यार आमच्या कुटुंबांत कितें आसूंक जाय? मागणें, शांत समाधान रुथा करूंक जाय. आनी सर्व एका कुटुंबांत आसा तर देव विरांतीन आमची कुटुंबां जातात. एकलो राय एका गांवांत आसलो. ताचे राय मुखेल्या उपरांत प्राय जाता जाल्ली. ताच्या पुताक त्या राजाचे आडवळकी करून तूं यादिकार ताका पुताक दिलो. आनी तो म्हणटा, म्हजे हे निमाणे पयणाचे दीस या जिवीत हांवें समाधानान जियोंक जाय. त्या देखून तो एका ताच्या राजवटींत आश्च्या एकल्या फेमस फामाद आर्टिस्टाक आपोवन सांगता, ह्या निमाणे दिसा हांव हे म्हजे पयण जिविताचे पयण करता आसतना म्हाका एक बरें एक तुवें पिक्चर या पिक्चर तुवें सोडूंक जाय. आनी तो सिरियसून घेता आनी येता घरा येवन तिसरीशी पळयता. ताका समाधान आसतना तें कितें करचें? रायडान म्हाका विचारलें पिक्चर सोडूंक. भायर पळयता, कितें जालें तुका? तो कांयच सांगना पयलीं. खंय हांव चलता एका याजाच्या लागीं तो येता. दिसा रायान म्हाका एक पिक्चर सोडूंक सांगला, वन पिक्चर. आनी तो याजक ताका म्हणटा, तर एक मागणी करचें पिक्चर सोडय. तो मागणें करता आसतना थंय तें नॅचरल नैसर्गिक रितीन थंय रूप सडा आसूंक जाय. आनी जेजू कशें
त्या मुळ्यांत तो मागून आसलो की कसले तितून सोडूंक जाय आनी सुकणी संवसा तशेंच थंय तांची ती सोबाय थंय सोडूंक जाय तशें तो ते पोळे उरो खंडीत जावन समाधानान मागणे मात करताले तो समाधानान ताणें जिवीत जिवंक साध्य जाता म्हणून तशें तो फाटी घरा सोडून वयता आसतना ताका एकलो सोजेर ताका मेळटा तो ताचेर सांगता तो आर्टिस्ट तशें रायन म्हाका विचारला ह्या जाग्यार म्हाका अशें मागणेचे ह्या नैसर्गीक अशी रूप झाडां फळां आनी तशी सुकणी संवसाची ते भितून ताणें सोडूंक सांगले तूं कितें सांगताय म्हणून त्या वेळार तो सांगता सोजर तो जावन आसलो आमच्या गांवांत ह्या राष्ट्रांत चड आनी चड लढाई आनी झूज चडल्यात त्या देखून शांत समाधान आमचे थंय आसूंक जाय आमच्या कुटुंबांत आसूंक जाय म्हणून तो सांगता तशें तो वाटेर फाटी येत आसतना एक नवीन काजर जाल्ली तांकां मेळटा आनी ती म्हणटा तुज्या पिंतुरांतले मोगी आसूं दी हेचो तो घरा फाटी येता आनी सांगता ताच्या बायले म्हज्या सवालाक जवाब मेळ्ळे आनी तो सांगता त्या बायले त्या वेळार बायल ताका म्हणटा तूं कित्याक देवळा गेल्ले आमच्या कुटुंबाचे तूं भितर सोडय म्हळ्यार आमी एक कुटुंब जावन सांगता मागता एक कुटुंब जावन सांगता आमी जेवता एक कुटुंब जावन आमी एकामेकाक वेळ दिता हे भितर तूं सोडय जावन आसूं पुरो ह्या जाग्यार सांगले ते भितर आसूं दी रूप चडा आनी सोजा आनी सुकणी सोजा ते आसूं दी तशेंच शांत समाधान तुका करून दी आमची कुटुंबाची तूं ऍड कर अशें तो सगळे ते सोडून तो रायाक घेवन वयता आसतना राय कुस्त खुशी जाता मात न्ही तो आर्टिस्ट फामाद आर्टिस्ट ताका एक्सप्लेनेशन दिता आनी सांगता विवरण करता ताका भारी खुशी जाता वयमुडच्या भाऊ भयणीनो त्या पिंतुरांक एक कुटुंबां सांगाता मागतात सांगाता जेवतात सांगाता एकामेकाक वेळ दितात प्रेज द लॉर्ड तर आमची कुटुंबां तशी जावन आसात की मुगाचेलो जावन आसल्यार आमी देवाक अर्गां दिवया आनी देवाक आमी अर्गां दिवन खंडीत जावन आमी देवाक प्रेज द लॉर्ड अनेक बरी आमी सांगूंक जाय ना तर आमची कुटुंबां मागण्याची कुटुंबां जावंक जाय एकामेकाक सांगता आमी जेवण करूंक जाय मात न्ही एकामेकाक आमी वेळ दिवंक जाय त्या खंडीत जावन आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां बरी जावंक साध्य जाता आमी भाग्यवंत कुटुंबां म्हळ्यार कोण जेजू मोरी आनी सुजलेली भाग्यवंत कुटुंबांची जावन आसली जेजू आनी मोरयेन आनी सुजेन तांची जबाबदारी प्रमाणे ती जियेली एक कुटुंब जावन त्या देखून देवान तांकां भाग्यवंत कुटुंब केलें जावं पुरो जेजूच्या आयच्या वांजेलांत आमी पळयता लुकाचो वांजेल आनी अध्याय 2 बोड 51 तावन 52 51 टू 52 तातूंत आमी पळयता जेजू वाडत गेलो आनी तांकां विधेय जावन तो सोडलो आमची भुरगीं आमच्या कुटुंबांत विधेयपणांत ती वाडूंक जाय आनी तशेंच आमी पळयता अनेक कुटुंब जावन आसा आमी इंट्रोडक्शन आयकलें खंयचे पवित्र बाप पूत आनी पवित्रत्व ह्या दोनाय कुटुंबांत आसली ते कॉमन थिंग म्हळ्यार खंयचे जावन आसा मोग तांचे कडेन आसलो अपरिमीत मोग निस्वार्थ मोग त्या देखून सांग पावलो कोरिंथांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 13 वर्सेस 4 to 7 आमी पळयता कितें म्हणटा तो मोग सस्नीक मोग दयाळ आनी मोग मोसोर करिना आनी बडाय उलयना अंकारान भरना मोग मर्यादी वेळे चलना संतू आदाय सोदिना बदलाक दुसऱ्यांक उदय करता रागार जायना अपकार करिना उपकार करता अन्याय करना न्याय करता संतोष पावता दुसऱ्यांच्या तांच्या प्रोग्रेसा विशीं बघा सत जिखले पळोवन संतोष पावता आनी तांच्या सांगता तो सांगता मेळटा आनी तशेंच देवाक अर्गां दिता आनी तांणी घेतिल्ल्या सर्व बेसांवां खातीर देवाक अर्गां दिवंक म्हणटा कित्याक मोग सगळे सोंसून व्हरता सगळे सत मारता सगळे बरोवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता म्हणटा
संपावलचे पहिल्या कोरिंथांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत अध्याय 13 verses 4 to 7. अमोरिस लेटिशिया पापा फ्रांसिसान बरयल्ल्या त्या परिपत्रांत मोगासो संतोष तांकां तो अशें म्हणटा, आमची कुटुंबां देवराजची कुटुंबां जावंक जाय. आमची कुटुंबां देवराजची कुटुंबां जावंक जाय. म्हणजे आमची कुटुंबां मागण्याची, विश्वासपणाची, जबाबदारीची तशेंच मोगाची कुटुंबां जावंक जाय. देवराजची कुटुंबां म्हळ्यार मोगाची कुटुंबां, मोगाची कुटुंबां म्हळ्यार सॅक्रिफायस करची, त्यागाची कुटुंबां जावंक जाय. हातूंत तीन सक्ती तो सांगता, कसले सॅक्रिफायस, कसले त्याग या सॅक्रिफायस आमी करूंक जाय. पयल्यान पयलें सेल्फ एम्प्टीइंग, आमकांच आमी खाली करचें. त्या वेळा आमकांच आमी खाली करता, त्या वेळा आमचे ते जागो उरता न्ही. जेन्ना घेता आमी आमचे ते सगळे भरून आसता, ते दुसरे होली स्पिरीट, ब्लेसिंग ऑफ द होली स्पिरीट येवंक साध्य ना. त्या खातीर आमी कितें करूंक जाय? सेल्फ एम्प्टीइंग म्हळ्यार आमकांच आमी खाली करूंक जाय आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां मेळोवंक आमी ओपन करूंक जाय. दुसरें जावन आसा सेल्फलेस सर्वीस, म्हणजे निस्वार्थी सेवा. जेजून आमकां सांगला, जशे हांव तुमचो मोग करता गे आनी सेवा करता गे, तशेंच तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी सेवा करा. निस्वार्थी सेवा करतना आमकां ते स्वार्थपण आसना, बदलाक आमी संतोशान आमी सेवा करता. आनी तिसरें जावन आसा सेल्फ गिविंग, आमकांच आमी दिवचें जावन आसा, आमकांच आमी दिवचें जावन आसा. केन्ना आमी दिता, खंडीसान आमकां ते दोडत्या मापान आमकां फाटी मेळटा. अशें फ्रांसीस सांगता, इट इज इन गिविंग दॅट वी रिसीव, आमी दिल्ल्यात आमी घेता. आनी मदर तेरेसा म्हणटा, गिव टील इट पेन्स यू, म्हणजे तुमकां तुमी दितना तुमचे तावलो तुमकां भोगूंक जाय, पेन्स यू. आनी जे कितें आमचे थंय आसा ते मात्र आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाता. ह्याच निकालार आमी पळयता मगच्या भाव भयणीनो, ह्या नाटावळी बिजी संवसारार आमी आपूण आपणाक आनी देव समेस्तान म्हणल्या बरी आमी जियेता. म्हजें कुटुंब, आमचें कुटुंब मात्र आमी जियेता. पूण आमी क्रिस्तांव जाल्ली आमी, जेजू आमकां सांगता, निस्वार्थपणी आमी जियोंक जाय. म्हणजे हांव मात्र न्ही, म्हजे भोवाडी दुसरी कुटुंबां आसात, तांचे सांगता हांव एक क्रिश्चन जावन, एक क्रिस्तांव जावन तांचे बरेपण, तांचो मोग करूचो, तांकां भोगसूंचें आनी तशेंच आमी तांच्या सेवा करूंक आमकां उलो दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मोरयेचे फेस्त आचरपाच्या संदर्भी ह्या नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या दिसा आमी आसा आनी आमकां भगेवन कुटुंब एक आदर्श जावन आसा. ते भगेवन कुटुंब सांगात मागताले मोरयेचे, ते आमी पळयता मोरयेन कशें तिकास सॅक्रिफायस करून त्या भगेवन कुटुंबा खातीर तिणी जिणी सरयली. आनी तिची जिणी आमी पळयता, तिणें सॅक्रिफायस असो मात्र न्ही, सेवेचो कुटुंब तिणें जियेली. मात्र न्ही, आमी पळयता ती आपल्याच नाजरेंत या आपल्याच कुटुंबाक ती भेट करता. म्हणजे ते कुटुंबान जियेता आनी आपणास ती खाली करता आनी आपणाकच ती संपूर्णपणे त्या कुटुंबाक ती दिता. दुसरें आमी पळयता तिची काजन एलिझाबेथीक ती भेट करता आनी थंय वचून तिची सेवा साखरी करता. तिसरें जावन आसा काना नगरांत कितें जाता, त्या काजरांत वायू पडलो, तेका तिणें जेजू लागीं विनंती करता आनी सांगता. आनी थंय आसलेल्या कामगारांक तिणें सांगिल्लीं उतरां कितें जावन आसा, जे कितें तो सांगता तुमी आयका. तर आमच्या कुटुंबांत उणेपण आसल्यार आमी कितें करूंक जाय? मोरयेची उतरां आयकूंक जाय आनी मोरी खंडीत जावन जेजू लागीं विनंती करता आनी आमकां सांगता, जे कितें जेजू तुमकां सांगता तुमच्या कुटुंबांत तुमी आयका म्हणून. आनी तिसरें जावन आसा खुसावणीक. जेजू खुसावणीक रावन सिसाक आनी मोरयेक सांगता, ही तुजी आवय, ही तुजो पूत या सीस. आनी चवथें जावन आसा सिसा सांगता, भियांत आसले पवित्र आत्म्याच्या पेंतकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्म्याचें देणे आयले त्या वेळा ती तांच्या संगत आसली. तर आमी कुटुंबाचें फेस्त आचरण करूंक
पायऱ्या करत असताना आम्ही मोरयेचे मजत आम्ही मागूंक जाय आनी तिचो आदार आम्ही मागूंक जाय. कशे मोरी भगेवन कुटुंबाची एक प्रमुख व्यक्ती जावन आसतली तशें आमच्या कुटुंबांत तिका जागो आमी दिवंक जाय. पाप पियूस 11 म्हणटा कुटुंब एक राष्ट्रवर्गी चड पवित्र. आमी ह्या क्रिस्तांव कुटुंब जावन जियोचे न्ही बगार ह्या संवसारा खातीर पूण आमकां जेजून सांगच्या त्या सरकार राजा खातीर आमी जिवंक जाय. पाप जुआंव पावलो दुसरो म्हणटा क्रिस्तांव कुटुंब मोरी भागेवन कुटुंब जावन आमकां परिवर्तन करता. आमकां पापा जुआंव पावलोची दुसऱ्याची काणी आमकां बघत आसा. तो 9 वर्साचो जावन आसतना वयस्कारा गेल्लो. फाटी आसतना ताची आवय मरण पावली आनी ताका कितें जालें म्हूण समजवना. तसो बापूय ताका सांगता कितें करचें पडटा, तुजी आवय अवचित सरल्या. कितें करता तो पापा फ्रांसीस पापा जुआंव पावलो दुसरो लागींच आसल्या इगर्जे लागीं येता आनी मोरयेच्या मुखार तो दिवेर पडटा आनी सांगता तुवें कित्याक म्हज्या आवयक म्हज्या आवयक तुवें कानून वेळार म्हाका गुर्तू ना पूण आज तावन तुमची म्हजी आवय तोपूस तुमची म्हजी सर्वस तुमची म्हजी आवय म्हणून पापा जुआंव पावलो दुसरो म्हणटा. भयणीच्या भाव भयणीनो, आज आमी आमच्या कुटुंबा पासून अर्गन आसतना आमी आमच्या कुटुंबा पासून मागूंक जाय. हांवें सांगलें तुमकां हे विशय हांव चिंत आसतना 5 सक्ती म्हाका उदास पयलीं ते जावन आसा. आमच्या कुटुंबा पासून आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. दुसरें आमचे कुटुंबाची सांग्या पासून आमी देवाक अर्पण दिते. मोरये काळाक आमी अर्पण दिते तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या सांग्या पासून आमी मागूंक जाय. आनी सोपतें जावन आसा आमचे कुटुंब भगेवन कुटुंबा मदीं जावंक जाय. आनी 5वें जावन आसा आमच्या कुटुंबांत देवास्पण शांती समाधान आनी माया मोगाचे रक्षणाचे जावंक जाय. आमच्या कुटुंबांच्या भाव भयणीनो, मागणेचे कुटुंबांनी करया, संगात आमी मागया, संगात आमी जेवण करया, संगात एकामेकाक आमी वेळ दिया. तेदळा मात्र आमी मोरी आमची माय, आमची कुटुंबाची राणी, आमच्या कुटुंबाची सांग्या बरी आमी स्विकार करून साथ जाता. हे कुटुंबाचे फेस्त कुटुंबा सांगता अर्थभरीत आमी आचरण करून साथ जाता. तरी आमी सद्या बलिदानांत आमी मागया आमच्या कुटुंबा पासून. कितलीय कुटुंबां तांकां कुटुंबाचे संदेश ना जावं पुरो 2011 मार्च 11 सुनामी आनी अर्थक्वेक जापानांत जाल्ले. तेन्ना आमी पळयता थोड्यांक भुरग्यांक आवय बापूय नातली, आवय बापूय आसल्यार भुरगीं नातली, घोव आसल्यार बाय नातली. कित्याक त्या अवघडांत सर्वनाश जाल्ले. तर आमच्या कुटुंबाक देवान आमकां दिला, देवाक आमी अर्गां दिवया. आमी सद्या बलिदानांत तांचे पसून मागया. जर तर तांचे तें आसलें बरें पडत आमी देवाक अर्गां दिवया. उणेंपण आसल्यार खंडीत जावन देवाक आमी समर्पण दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.